मरी आमची माये सर्गींची शिकाये मोगाळ आमची राणी पाव तूं आमकां माये सुम्याची दासी तूं जाली सेवेची देख आमकां दिली जेजूची वाट दाखयली कुर्सा मुळी रावली. भगवंत क्रिस्तूचे कुर्बन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र नावे. आमेन. सुम्याच्या बुड्यान मुरेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र गर्भेत जाली. नमान मुरे कृपेन भरिल्ली संत जे संगाता श्रीयाम तर तूं सुदेव आनी सुदेव फॉल कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आपले समीची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे ते जावं. नमान मुरे कृपेन भरिल्ली संत जे संगाता श्रीयाम तर तूं सुदेव आनी सुदेव फॉल कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. नमान मुरे कृपेन भरिल्ली संत जे संगाता श्रीयाम तर तूं सुदेव आनी सुदेव फॉल कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भगवंती देवाची माई आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौज आमचे खातीर. माग्या ए सम्यान बडयान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मुनसफण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्ट आनी कसा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे जी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी ओत मागता त्यास क्रिस्त आमच्या स्न्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशे आदी तशे आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवा केल्या बडुया म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत जोडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. ससनाचो विशीव दी तांकां येसुमिया आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सतमंतान देवाक सर्पदार बापाक सर्ग आनी प्रितमच्या रसनराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो अंकवार मुरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता कातने कस असले ताका कुर्सार झडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सर्गार सरलो सपरिदा देवपाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिवा आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतालो. सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्ता सुवेकतार पातकाचे भोगसणे कुडीचे जीवन पोवन ससनाचे जिवीत. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले हांव बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन भरिल्ले संत जे संगाता श्री आमत तूं सुदेव आनी सुदैव फॉल कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरिल्ले संत जे संगाता श्री आमत तूं सुदेव आनी सुदैव फॉल कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरिल्ले संत जे संगाता श्री आमत तूं सुदेव आनी सुदैव फॉल कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशे आदी तशे आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. आयच्या दिसा नियाळया आमी संतोषाचो मिस्तेर. पयलो मिस्तेर मोरयेक बडवो कबार दिता. ह्या वेळार विविध पिडे वरवीं कश्टांच्या आनी कश्टानश्टान सांपडलेल्यांक तुजी बुजोवन दी म्हूण मागया. बाबा सर्गीचा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत. आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमचे पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले संत तुझे संगाता श्री आमचा तूं सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेजू. समता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. नमन बरे कृपा भरलेले तुझे समता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. नमन बरे कृपा भरलेले तुझे समता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. नमन बरे कृपा भरलेले तुझे समता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. नमन बरे कृपा भरलेले तुझे समता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. नमन बरे कृपा भरलेले तुझे समता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. नमन बरे कृपा भरलेले तुझे समता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. नमन बरे कृपा भरलेले तुझे समता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. By more power and good पवित्र. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोणाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सुमेसत्म्याक सडकन तुजी काकुळटीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गा व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर, मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. ह्या वेळार मागया आमी सर अनाथा पासत जेजू तांकां सांगात दिवन तांची कंत बेजाराय पयस करून दी म्हूण मागया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्या बक्षिता, जशी आमची पथकां बगोस, आनी आमकां तांणी पडून दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमन मरे कृपेन भरले, सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंत मरिये, देवाची मेर, मोपया खातीर नातिकार आतां आमच्या घडये. नमन मरे कृपेन भरले, सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंत मरिये, देवाची मेर, मोपया खातीर नातिकार आतां आमच्या घडये. नमन मरे कृपेन भरले, सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंत मरिये, देवाची मेर, मोपया खातीर नातिकार आतां आमच्या घडये. नमन मरे कृपेन भरले, सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंत मरिये, देवाची मेर, मोपया खातीर नातिकार आतां आमच्या घडये. नमन मरे कृपेन भरले, सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंत मरिये, देवाची मेर, मोपया खातीर नातिकार आतां आमच्या घडये. नमन मरे कृपेन भरले, सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंत मरिये, देवाची मेर, मोपया खातीर नातिकार आतां आमच्या घडये. नमन मरे कृपेन भरले, सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंत मरिये, देवाची मेर, मोपया खातीर नातिकार आतां आमच्या घडये. नमन मरे कृपेन भरले, सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंत मरिये, देवाची मेर, मोपया खातीर नातिकार आतां आमच्या घडये. नमन मरे कृपेन भरले, सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंत मरिये, देवाची मेर, मोपया खातीर नातिकार आतां आमच्या घडये. नमन मरे कृपेन भरले, सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंत मरिये, देवाची मेर, मोपया खातीर नातिकार आतां आमच्या घडये. महिमा बाप्पा कणी पुता कणी पवित्र आत्म्या. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोणाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सुमेसत्म्याक सडकन तुजी काकुळटीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गा व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर, बेतलेमान जेजू जल्माता. ह्या वेळार अमल पियोने द्वेश जाग्याचे समस्ये वरवीं कोश्टनच्या सर्वांक तुजो आदार दी म्हूण मागया. तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी इच्छा स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास तुमकां दिले आमचे सुकलेल्या मुक्षित आनी आमकां ताळ्ळें सोंपू दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमेन. मान बरे कृपेन भरलें, तुझे संगत आश्रम तन सुदेव सदैव फॉर एक्सचेंजेस. मान बरे कृपेन भरलें, तुझे संगत आश्रम तन सुदेव सदैव फॉर एक्सचेंजेस. मान बरे कृपेन भरलें, तुझे संगत आश्रम तन सुदेव सदैव फॉर एक्सचेंजेस. मान बरे कृपेन भरलें, तुझे संगत आश्रम तन सुदेव सदैव फॉर एक्सचेंजेस. मान बरे कृपेन भरलें, तुझे संगत आश्रम तन सुदेव सदैव फॉर एक्सचेंजेस. मान बरे कृपेन भरलें, तुझे संगत आश्रम तन सुदेव सदैव फॉर एक्सचेंजेस. मान बरे कृपेन भरलें, तुझे संगत आश्रम तन सुदेव सदैव फॉर एक्सचेंजेस. मान बरे कृपेन भरलें, तुझे संगत आश्रम तन सुदेव सदैव फॉर एक्सचेंजेस. मान बरे कृपेन भरलें, तुझे संगत आश्रम तन सुदेव सदैव फॉर एक्सचेंजेस. मान बरे कृपेन भरलें, तुझे संगत आश्रम तन सुदेव सदैव फॉर एक्सचेंजेस. महिमा पान पुतान पवित्र ज्ञान. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सुमेसत्म्यांक सडकन तुजी काकुळटीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गावन पावय. चवथो मिस्तेर, मोरी बाळक जेजूक तेंपलांत भेटयता. ह्या वेळार मागया आमी परगांवांत वावर करच्या सर्व आमच्या कुटुंबादारां पासत जेजू तांकां बरी भलायकी दिवन सर्व विघ्नांतले राखून दी म्हूण मागया. आमच्या आपा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडचो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजें सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगेवन मरिये, देवाचे माये, आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजें सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगेवन मरिये, देवाचे माये, आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजें सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगेवन मरिये, देवाचे माये, आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजें सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगेवन मरिये, देवाचे माये, आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजें सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगेवन मरिये, देवाचे माये, आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजें सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगेवन मरिये, देवाचे माये, आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजें सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगेवन मरिये, देवाचे माये, आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजें सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगेवन मरिये, देवाचे माये, आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजें सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगेवन मरिये, देवाचे माये, आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजें सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगेवन मरिये, देवाचे माये, आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वत्र. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सुमेसत्म्यांक सडकन तुजी काकुळटीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गावन पावय. पांचसो मिस्तेर, सुकलो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. ह्या वेळार तुजें उतर परगट करच्या सर्वांनी तुजी वळख सर्वांक दिवंक तांकां तुजे स्पिरितान भर म्हूण मागया. आमच्या बासगींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवन स्वर्गांत आसा संवसारांत जावन. आमचो स्फूर्तो ग्रास आज आमकां आनी आमचे वेळ चुकलेले मुक्षिता आमचे आमचे करता बोगोस आनी आमकां तळ्यान प्रोग दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमाम रे कृपेन मरलेसम तुझे संगाता आश्रया भितर तूच देव आनी सदांय फॉल जेक्षी जेजो. भगवंती मरिये देवाचे मायन बापी आमकां विनंती करत आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमाम रे कृपेन मरलेसम तुझे संगाता आश्रया भितर तूच देव आनी सदांय फॉल जेक्षी जेजो. भगवंती मरिये देवाचे मायन बापी आमकां विनंती करत आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान रे कृपेन मरलेसम तुझे संगाता आश्रया भितर तूच देव आनी सदांय फॉल जेक्षी जेजो. भगवंती मरिये देवाचे मायन बापी आमकां विनंती करत आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान रे कृपेन मरलेसम तुझे संगाता आश्रया भितर तूच देव आनी सदांय फॉल जेक्षी जेजो. भगवंती मरिये देवाचे मायन बापी आमकां विनंती करत आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान रे कृपेन मरलेसम तुझे संगाता आश्रया भितर तूच देव आनी सदांय फॉल जेक्षी जेजो. भगवंती मरिये देवाचे मायन बापी आमकां विनंती करत आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान रे कृपेन मरलेसम तुझे संगाता आश्रया भितर तूच देव आनी सदांय फॉल जेक्षी जेजो. भगवंती मरिये देवाचे मायन बापी आमकां विनंती करत आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान रे कृपेन मरलेसम तुझे संगाता आश्रया भितर तूच देव आनी सदांय फॉल जेक्षी जेजो. भगवंती मरिये देवाचे मायन बापी आमकां विनंती करत आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान रे कृपेन मरलेसम तुझे संगाता आश्रया भितर तूच देव आनी सदांय फॉल जेक्षी जेजो. भगवंती मरिये देवाचे मायन बापी आमकां विनंती करत आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान रे कृपेन मरलेसम तुझे संगाता आश्रया भितर तूच देव आनी सदांय फॉल जेक्षी जेजो. भगवंती मरिये देवाचे मायन बापी आमकां विनंती करत आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान रे कृपेन मरलेसम तुझे संगाता आश्रया भितर तूच देव आनी सदांय फॉल जेक्षी जेजो. भगवंती मरिये देवाचे मायन बापी आमकां विनंती करत आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सदा सर्वत्र आमेन. हे मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तत्म्याक चड कर तुजी काकुळटीची अधिगस आसल्यांक सर्गार पाय. नमान रणये काकुळटीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृतानी भरोशा, तुका मिलो मारताव आमी परदेशी वेची बाळका ह्या दुखाच्या कोणांत आसता. आसका रुसका सोन आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये हे तुजे काकुळटीचे दोळे आमचे वेळ परती आनी ह्या परदेशा उपरांत जे कुशीचे देवी फॉल जूक आमकां दाखय. हे दियाली हे मोगाळी दुलोबी अंकवारी मरिये. भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या वसोन्याक आमी फौज आमचे खातीर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता देन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सगीच्या देवा बाप्पा काकुळट आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळट आमची कर. देवा पवित्रत्म्या काकुळट आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळट आमची कर. भगवंती मरिये आमा पासत विनंती कर. भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. भगवंती अंकवारीचे अंकवारी आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आमा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये आमा पासत विनंती कर. भोव निष्कलंती माये आमा पासत विनंती कर. कत नातले माये आमा पासत विनंती कर. आपोट माये आमा पासत विनंती कर. मग पात माये आमा पासत विनंती कर. विचित्र माये आमा पासत विनंती कर. सबदनी माये आमा पासत विनंती कर. रसनारचे माये आमा पासत विनंती कर. सडंदराचे माये आमा पासत विनंती कर. भोषणी अंकवारी आमा पासत विनंती कर. मग पात्र अंकवारी आमा पासत विनंती कर. परगटंक पावसले अंकवारी आमा पासत विनंती कर. पदुदार अंकवारी आमा पासत विनंती कर. दयाळी अंकवारी आमा पासत विनंती कर. विश्वेशी अंकवारी आमा पासत विनंती कर. नीतीच्या आरशा आमा पासत विनंती कर. सन्व्याच्या सिंहासना आमा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणां आमा पासत विनंती कर. आत्मिक पलंगाना आमा पासत विनंती कर. मान फौजल्या पलंगाना आमा पासत विनंती कर. भक्तीच्या परमेत पलंगाना आमा पासत विनंती कर. गुप्त गुलोबा आमा पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनंती कर. दाडाच्या बुरसा आमा पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनंती कर. सल्ल्याच्या अर्का आमा पासत विनंती कर. सर्गीच्या दरवट्या आमा पासत विनंती कर. फदेफाच्या नेकेत क्षेत्रा आमा पासत विनंती कर पिडेसाचे भलायके आमा पासत विनंती कर पातक्यांच्या आदारा आमा पासत विनंती कर दुखेसाचे बुजवणे आमा पासत विनंती कर थळांतरकारांचे शेकाये आमा पासत विनंती कर क्रिस्तांच्या आदारा आमा पासत विनंती कर बडव्यांची राणये आमा पासत विनंती कर पातियर्काची राणये आमा पासत विनंती कर प्रवाद्यांची राणये आमा पासत विनंती कर अपोस्तलांची राणये आमा पासत विनंती कर मातिरांची राणये आमा पासत विनंती कर कॉन्फेसरांची राणये आमा पासत विनंती कर अंकवारींची राणये आमा पासत विनंती कर समेस्त भक्ताची राणये आमा पासत विनंती कर सिंबाच्या कथावेन गर्भे समले राणये आमा पासत विनंती कर सर्गी घेतले राणये आमा पासत विनंती कर बोबोईत रोजारेची राणये आमा पासत विनंती कर कुटुंबाची राणये आमा पासत विनंती कर समाधानाची राणये आमा पासत विनंती कर देवाचे शिले संसाराचे पाप करतले भोगोस आमकां येसुमिया देवाचे शिले संसाराचे पाप करतले दये नायक आमकां येसुमिया देवाचे शिले संसाराचे पाप करतले काकुळट आमची कर जे ससय काल हे देवाच्या भगवंती माये आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो वेपार करून सोडी नाका पूण समेसग्नांतले आमकां सदांच निवार आनंद बरेत आनी सदैवी अंकवारे भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौज जावचे खातीर प्रार्थुया हे देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवनपणा वरवीं ससनाच्या बाचेचे इनाम आमकां सोन दवरला मगीर नंको आमोरेची भोवपय रोजारेचे मिस्तेर आमी नियाळटना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करीसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण तुजे लागीं मागता त्याच क्रिस्त आमच्या आसण्या वरवीं आमेन. मोरी एक समर्पण. म्हजे राणी आनी म्हजे माये हांव म्हाका सगळोच करिता आनी म्हजें भक्तीपण तुजे ते दाखोवच्याक आयच्या राती हांव तुका समर्पिता. म्हजे दोळे म्हजे कान म्हजे तोंड म्हजे काळीज आनी म्हाका सगळोच कांय दवर नासतना देखून हे मुगाळी माये हांव तुजो जाल्ले वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजी आस्त आनी वस म्हणल्यार बरी. भोडव्या संगी करया नमान माहिती आमच्या तारुकाची लागीं सरया तिच्या मोगान वाडती आमकां बचावेची केदे वर्ते भाग मुरयेचे रसू जावचे आपल्या देवा आवय तरी आंकवा रावचे सर्वे सांच्यांक देख जावन सोबच्या.